हांव प्रदीप आनंद नायक. म्हजें मूळ घर म्हणटा तें करमळी, पण सद्या चैतन्यनगर गवंडाळी कुंभारजो हांगा हांव रावतां. जल्म म्हजो पेडणे तालुक्यान मामाच्या घरा मोर्जी जालो आनीक मागीर थंय 10वी पर्यंत शिक्षण जाल्या नंतर हांव घरा आयलो. मागीर 12वी केली आनी मागीर कॉरस्पॉन्डन्स हांवें ग्रॅज्युएशन केलां आर्ट्सान. आनी ल्हानपणा पासून म्हाका नाटकाची आवड आसली. म्हजो आजो पांडुरंग कृष्ण मयेकर मोर्जी तो बरो एक डायरेक्टर, सो म्हाजी स्कुलाचे गॅदरिंगाचे रिहर्सली तो घेतालो आनी ताका लागून ती एक वेगळी आवड ल्हानपणा पासून निर्माण जाली आनी ताकाच लागून त्या फिल्डांत मुखार वचत रावलो. शिक्षण आर्ट्सान जालें, ग्रॅज्युएशन केलें हांवें. पयलीं घरची परिस्थिती तशी बरी नासलेली, ताका लागून 10वी पर्यंत जालें. मागीर 12वी, मागीर फुडें वयता गाडी फाटीं सरता तशें जावपाक लागलें. पूण मागीर कामाक लागलो आनी मागीर हांवें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट. खरें म्हणल्यार हांव म्हज्या स्वता खातीर आनी नवे कोण भुरगीं आसा तांच्या खातीरूय सांगूंक दिसता म्हाका, कित्याक नाटकाचें जें स्कील आसा एक्टिंगेचें तें मनशाक एक परफेक्ट करपाक खूब गरजेचें आनी खूब आदार जाता. आपणें कितें उलोवचें, कितलें उलोवचें आनी कशें उलोवचें हें नाटक आमकां शिकयता. आनीक खुबश्यो गजाली बॉडी लँग्वेज आसा आमची, जावं कोणा कडेन कसो रिस्पेक्टान हें करचें तें नाटक शिकयता. आनी कोणा कडेन कॉन्फिडन्सान उलोवचें तें स्टेज आमकां शिकयता. कित्याक हांव तेतूंतल्यानूच शिकलां अशें म्हाका जाल्यार दिसता. म्हाका उगडास जाता, हांव 8th आसतना गव्हर्मेंट हायस्कूल आगरवाडा थंय शिकतालो हांव. आमच्या सरान एक प्ले बरयली आमकां गॅदरिंगाक आनी म्हाका ती आवडली. म्हाका रोल दिल्लो ताणें आनीक म्हाका खूब आवडली. आनी मागीर तीच प्ले हांवें ऑल इंडिया रेडिओचेर आयकली. मागीर सराक विचारलें, सर म्हटलें तुमी आकाशवाणीचेर आयकलें, मला पण लिहायचं आहे. सर म्हाका तूं आदी शिक, लिहायचं नंतर बघू. पूण ती म्हाजे कडेन जायना जालें आनी हांवें म्हाका जमता तशें असो एक जीव म्हणून एक कोंकणी प्ले बरयली आनी ती आकाशवाणीक सराक विचारून सरान म्हाका एड्रेस बीन दिलो आनी आकाशवाणीक धाडली. आनी 8th आसतना म्हाजी पास जाली ती विववाणी. आनीक म्हाका खूब म्हणजे पयलेच फावटी हांव तेन्ना पावलो. तेच्या पयलीं हांव बालवाडीन आसतना गेल्लो आकाशवाणीचेर डान्साक. ल्हानपणांतल्यान पयलीं म्हाका आज्यान तयार केलो. म्हजी बेज जी आसा, पाया जो घट्ट जा केलो तो आज्यान केलो. मागीर हांव घरा आयल्या नंतर हांवें घरा पयलींच आमचें सांगून दवरलेलें, आमच्या पुजेक नाटक जाता मे म्हयन्यान. SSC जावन जेन्ना पयलीं बाबाक पयलींच सांगलेलें म्हाका नाटकान थंय काम करपाक जाय. मागीर हांगा आयलो, बाबा आनी आईन सपोर्ट केलो. आनी मागीर खूब जाणांचें कितें जाता, लग्न जाल्या उपरांत बायल जावं घोव जावं कोणाक मागीर एक खंय तरी माघार घेवची पडटा. पूण हांव त्या दृश्टीन भाग्यवान, म्हजी बायल पुर्वा तेणें म्हाका सपोर्ट फूल केलो आनी आजूय करता. इन्क्लुडींग माय कॉस्ट्युम्स. हो शर्ट ह्या पॅन्टीचेर वचना, हे पॅन्टीक तुका हो शर्ट बरो दिसना, हो बरो दिसता, हो घेवपाचो, हो हेचेर मॅच जाता. आनी मागीर म्हजी चली प्रणाली, तेकाय ह्या फिल्डाची खुबशी आवड आसा आनी उलोवपाची टॅक्नीक तेजे कडेन बरी आसा. जेन्ना जेन्ना कॉलेजीच्यान वयता तेन्ना मॅक्झिमम तें वावर घेता. सो म्हाका तो एक अभिमान आसा. खरें म्हळ्यार हांव हांगासर जॉयन जाल्लो LDC म्हूण, आतां UDC जालो हांव. पूण म्हाजे कडेन जबाबदारी आसा प्रेस एंड पब्लिसिटी, आमचे डिपार्टमेंटल प्रोग्राम्स जे जाता ते. मागीर एंकरींग ऑफिसाच्या प्रोग्राम्साचे. तेच भशेन दुसरे डिपार्टमेंटाय आमकां आफोवन व्हरतात. हांव एक आसा, सिद्धी उपाध्याय म्हजे कलीग आसा, ते आमकां दुसरे डिपार्टमेंटाय आफोवन व्हरतात. तेन्ना त्या फंक्शनाक आमकां वयचें पडटा. जे फंक्शन आसा, जे तेंचो हें आसा त्या प्रमाणे तयारी करची पडटा. सो हें म्हाका नाटकांतल्यानूच येयलें. खूब आसा. आदीं तरी आमकां नासलेलें. म्हणजे आमकां एक कोण तरी सर व्हरतालो खंय तरी. एक ल्हानशी स्टोरी सांगता. जेन्ना हांव 6th आसलो काय 5th म्हाका सारकी याद ना, तेन्ना आमच्या सरान म्हाका सांगलें की पेडण्या तालुका लेवलाचेर झोनलाचेर स्कुलाची एक कॉम्पिटिशन आसा डान्साचें, तेन्ना तूं थंय जाय. हांवें तयारी केली, सोलो डान्स. आनी हांवूच म्हणटालो पद आनी हांवूच नाचतालो, ओलय ओलय रे व्हडिकार अशें तें पद आसलें.
मागीर थंय गेले जेन्ना आमी तेन्ना पयले जाल्यार 7-8 9-9 भुरगीं 10-10 भुरगीं आनी तेंचे वांगडा हार्मोनियम तबलजी सगळें चालू आसा आनी तेंचे रिहर्सल म्हणजे चालू आसा आनी आतां कॉम्पिटिशन सुरू हांव मातसो नर्वस जालो म्हजे कडेन कशें जातलें जावचें ना सराक सांगलें सर जावचें ना सर म्हणपाक लागलो आमचें शाळेचें नांव पिड्ड्यार जातलें तुका लागून तुवें करचेंच पडटलें जाता तशें कर तूं करतलो बरो तूं भियो नाका ना सर तेंचे कडेन तबलजी हें तें आनी इतले लोक आनी हांव एकलोच जातलें कर मागीर हें जालें प्रशस्तीपत्रां तेन्ना पयशे बिशे येना मागीर रिजल्ट डिक्लेअर जालो तिसरें ना प्रायज कोणाक दुसरें आनी खरें म्हळ्यार पयलें म्हाका मेळ्ळें थंय प्रायज आनी तेन्नाची एक गजाल थंय एक सर आसलेलो तेणें विचार केलो की 65 76-77 गजाली तेन्ना आपले तेणें 10 रुपया काडले आनी पयलो येयलो ताका 5 रुपया दुसरे आनी तिसरे येयले तांकां 2.5 रुपया सो म्हाका 5 रुपया म्हाजे कडेन दिवना सरा कडेन दिली सर वाटेक पारशा म्हणून गांव आसलो थंय देंवलो आनी आमकां मोरजे बसवाल्याक सांगलें ताणें एका अमके कडेन देंवय ताचो आजो ताका व्हरपाक येतलो आनी मागीर 8 दीस सर शाळेकूच ना म्हाका भंय जालो सर म्हाजे 5 रुपया घेवन सरान सर्वीस सोडली दिसता म्हणून म्हाका अशें दिसलें मागीर 6व्या दिसा नेक्स्ट वीक सर येयलो तेन्ना आमची सकाळी प्रार्थना प्रेयर्स जाताली तेन्ना सर येयलो मागीर म्हाका आफोवन येयलो आनी एका प्रायज मेळ्ळा आनी आपूण बरो नासलेलो ताका लागून आपूण येवंक नासलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें सर कित्याक येवंक नासलो भुरग्यांक आतां आमचे कडेन गोंयांत कला अकादमीन आसा थिएटर आर्ट स्कूल आसा थिएटर आर्ट कॉलेज जाली ती आतां म्हणजे तूं एज गूड एज ग्रॅज्युएशन अशें म्हणून युनिवर्सिटीची ती एप्रूव जाल्ली आसा ते घेवन आर्ट एंड कल्चर तांकां मागीर थिएटर आर्ट टिचर म्हणून घेता तेंच्यान स्कुलान तो विशय शिकोवप तें सोडून जरी तुजे कडेन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कितें तरी आसा जाल्यार आपूण खंय वचपाक शकता फिल्मान वचपाक शकता डायरेक्शन दिवपाक शकता एक्टींग करपाक शकता कित्याक आतां हांव जेन्ना पयलीं हांव कॉम्पिटिशनाक करतालो रुद्रेश्वर युवक संघ पणजी पयलीं गांवान केली मागीर रुद्रेश्वर युवक संघ पणजी आमी एकांकिका केल्यो मागीर थंयच्यान मागीर स्पर्धेक राज्य नाट्य स्पर्धेक मागीर आतां हांव फुल्ली तियात्रान आसा फिल्मांनी केलें मराठी हिंदी इंग्लीश फिल्मांनी केलें आजुनूय बारीक बारीक केन्ना रोल येतात कित्याक एक्स्ट्रा आर्टिस्ट जाय जेन्ना तेंची फूल टीम येता बॉम्बेच्यान तेन्ना एक्स्ट्रा बारीक बारीक रोल आसता तेन्ना ते आफोवन व्हरतात तेन्ना हांवें त्या उलाढाल पिक्चरान तसो रोल केल्लो म्हाका ल्हान रोल आसलो पूण त्या दिसा तो प्रोड्युसर पावलो आनी तेणें म्हाजो रोल वाडयलो आनी मागीर म्हाका बॉम्बे येयलो मागीर ते व्हडलो रोल जालो म्हाजो तशें कॅरियर आसा दुसरी गजाल जर भुरगो बरयता जाल्यार तेंचे खातीरूय आर्ट एंड कल्चरान वेगळी स्कीम आसा कोंकणी अकादमीची स्कीम आसा तियात्र अकादमीची स्कीम आसा की आमी बरोवंक जाता आमी बूक काडपाचो आनी मागीर पब्लिशर स्कीम आसा आर्ट एंड कल्चर थंय दिवपाक जाता हांवें खुद म्हाजे अनुभवाचें एक बरयतालो हांव सुनाप्रांताक तें म्हाका एकल्यान सांगलें की तूं पुस्तक रुपान कर म्हणून तेन्ना तें पुस्तक रुपान केलें आनी तें येयलें आनी म्हणजे भुरग्यांनी तितूनय वचपाक जाता डान्सान वचपाक जाता आनी हांव कितें म्हणटा हांव आतां म्हाजी नोकरी सांबाळून ह्यो म्हज्यो एक्टिविटीज आसा त्यो करता त्यो तशेंय करपाक जाता इंट्रस्ट असो ना आपल्याक जी आवड आसा कित्याक पु ल देशपांडेन सांगलां तुमी शाळेंतलें शिक्षण शिकात पूण तुमी चित्र नाट्य शिल्प हस्तकला जावं स्पोर्ट्स ह्या हितूनच्याय खंयच्या तरी एकाचो मार्गाचो अवलंब करा कित्याक जेन्ना तुमी तुमचें जें शिकप आसा शाळेचें शिकप जें आसा तें तुमकां पोट भरपाक मदत करतली किंवा जगपाक मदत करतली पूण हें शिकप जें आसा कलेचें तें कशें जगचें हें तुका शिकयतलें भुरग्यां मदीं पयलींच गूण दिसता म्हणटात जशें आतां म्हाका जर त्या फिल्डान गेल्लो जाल्यार हांव एक वेगळो जातलो आसलो कित्याक म्हाका तेन्ना आमच्या सरान सांगलेलें नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामाक ताका धाडा दिल्ली पयस म्हणून मातशी फॅमिली आमची म्हणजे आजो बीन ते मातशें भिले आनी तेन्ना हांगाच दवरलो तेन्ना भुरग्यां मदीं जर गूण आसा जाल्यार भुरग्यांनी वेवस्थीत आपल्या टिचराक सांगचें आनी टिचरांनी शक्य जाता जाल्यार ताच्या पेरंट्सांक सांगचें आनी पेरंट्सांनी भुरग्यांक जर बूस्ट दितले जाल्यार पेरंट्स हो म्हत्वाची बाजू आसा की टिचर सांगतलो पूण घडोवपा खातीर मुखावयलें काम आसा तें पेरंट्साचें आसा पेरंट्सान जर बरे वेवस्थीत नदर दिली आनी दिसलें तांकां बाबा हो चित्रकलेन बरो आसा हो स्पोर्ट्सान बरो आसा जावं हो आर्टान बरो आसा हो डान्सान बरो आसा त्या फिल्डान ताका वचपाक दिवचें जेणे करून तेचो फ्युचर ब्रायट जातलो